विराट हो तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। कैप्टन विराट हो तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। अभिमानी कोई कराचा खंयच्योय आमच्यो पोस्टींग आसताले नेव्हीच्यान आमी डायरेक्ट डिफेन्स मिनिस्ट्री जावं फायनॅन्स मिनिस्ट्री काम केलां. कायदे आसा पयलें कितें म्हणटा सपोज काम करपाचें ना न्ही, कायद्या प्रमाणे जायना म्हणटा. कायदे कित्याक केले की अमके लायनींतल्यान वचपाचो, सपोज जायना जाल्यार खंय आमच्यान बँड करून परते कायदे कोणाक दिले, आमीच केले कायदे न्ही. तशें जर आमी कायदे म्हणून कांयच जावचें ना. आनी दुसरें म्हणटाले खंयचेंय बजेट जावं कोणाचे पयशे सदांच याद धरा तुमी, पयशे आमचे सगळ्याचे. आमी पळय टॅक्स भरतात, सरकारा कडेन झाड ना पयशांचें. आमी पळय कितें टॅक्स भरतात तेच सरकाराक पावता. आनी म्हजी लढाय ताजेर आमचे जे पयशे वेता ते खावपाक न्ही, आमचे भलाई करपाक. वय कितें जेन्ना इलेक्शन वोटिंगा पयलीं आमचे थोडे बरे मागते आशिल्ले, सपोर्टर आशिल्ले, खुबशे आमकां हेल्प केला. ताणें आंगण केल्ली, मागणी केल्ली देवा कडेन. आनी ताणें सांगलें की जेन्ना ताणें आंगण केली म्हाका रातचो फोन केलो, म्हणपाक तूं जिखलो आनी जिखतकूच हांगा येवपाक जाय. अशें कशें कारणाक लागून जेन्ना इलेक्शन जालें, रिजल्ट आयलो, रोखडें आमकां दिल्ली वचचें पडलें. रेजिस्ट्रेशन मागीर आयलो, 2 दिसांनी परते आपयलें आमकां ओथ टेकींग. मागीर प्रेजिडेंटाचें सेशन आशिल्लें आनी आयले परते आमकां बजेट सेशनाक वयचें पडलें. थंय सावन हांवें सांगलें आमचो बाबू नार्वेकर आनी सगळे तांकां सांगलें हांव ह्या फावट आयलो न्ही, ही आंगवण हांव पुरी करतलो. सो आयज आमी सगळे अपॉयंटमेंट कॅन्सील करून फक्त सांग्यार येवपाक ही आंगवण वागोवपाक हांगा. आतां खंय खंय विजीट केली तुमी? आमकां पयले इगर्जेन व्हेले मिलाग्री सायबिणीशी, आनी आतां आमी हांगा आयल्या. आतां मुखार प्रोग्राम आसा तुमचो? सो आतां आमचे थोडे आनीक कोण लोक जावंनी खूब आमकां हेल्प केल्ले, तांकां आमी मेळटले. प्लस आमी परते येतले म्हणा, कोणाची कामां आसा आमचे कडेन कितें जाता तें आमी तांकां सांगलां की आमचो फूल सपोर्ट आसतलो. आनी प्लस आनी एक फावट तांकां सांगलां खंयचेय पार्टयेचे जावं तुमी, काँग्रेस, BJP जावं आम आदमी कोण, आमी सावथ गोवाचे खासदार. इवन नॉर्थ गोवाचे पासून लोक येतात, आमी तांकां दार बंद करिना. सगळे गोंयकार, आमचेच गोंयकार ते, आमचे भितर अशें डिविजन आसपाक उपकारना. सो सगल्यांक आयजूय हांव सांगता कोणाची कामां आसा, पार्टी बिटी लागून फाटी फुडें सरनाका. आमचे कडेन कशें जाता तशीं कामां करतले.